स्टार्ट या तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयज आमी ही प्रेस कॉन्फरन्स घेता एक ऑफर दिवपाक इंडिया अलायन्साक. आमच्या वांगडा आसा आमचो सानंद्रेचो आमदार विरेश बोरकार. आतां इलेक्शनाचे जशे दीस लागीं येता तशें इलेक्शनाचें वातावरण आहा तें तापत आसा. सगळ्यांचे कॅन्डिडेट डिक्लेअर जाल्लेले आसा. BJPचे जाला, आर्जीन सगळ्यान पयलीं केले आनी मागीर सगळ्यान लास्ट काँग्रेसीन गेले. आतां लोकां फुड्यान तीन कॅन्डिडेट नॉर्थाक आनी सावथाक सद्या तरी टॉप 3 पार्ट्यांचे डिक्लेअर जाल्लेल्या लोकां फुड्यान आहा. आतां काँग्रेस आप हे सगळे इंडिया अलायन्साच्या अंडर सद्या ते इलेक्शन गोंयान कंटेस्ट करता. पूण हीच आप आनी हीच काँग्रेस पंजाबाक एकामेकाच्या अगेन्स्ट इलेक्शन कंटेस्ट करता. म्हणजे हे अलायन्स कशें आनी कितें हो एक प्रश्न सगळ्यांक पडटा की 2-3 स्टेटींनी वांगडा आनी पंजाबाक ज्या जाग्यार आपाचो एकूच हें आसा MP आसा त्या जाग्याचेर ते सेपरेट कित्याक करता काय म्हणून ते सायडीक दवरून आयज आमी जेन्ना पळयता की प्रत्येक पार्टी इंडिया अलायन्स स्पेशली BJPन तर गोंयची पाट घातल्यात. पूण आतां BJPन जे गोंयची पाट घातल्या तांकां गोंयकारांक साल्वार करपाक नाजाल्यार गोंय साल्वार करपाक म्हणून इंडिया अलायन्स एकठांय येयल्या म्हणून ते सांगतात. आनी ते हे सांगता की आमी गोंय साल्वार करतले, डेमोक्रेसी साल्वार करतले आनी गोंयकारांक साल्वार करतले म्हणून. आतां जेन्ना आमी म्हणटा की आमी गोंय साल्वार करतले नाजाल्यार आमी गोंयची डेमोक्रेसी साल्वार करतले नाजाल्यार आमी गोंयकारांक साल्वार करतले, हेचो मिनींग कितें? मिनींग सिंपल आसा. आमी जेन्ना गोंय म्हणटा तेन्ना गोंयकार येता. गोंय साल्वार करप म्हटल्यार गोंयकारांक साल्वार करप. गोंय साल्वार करप म्हटल्यार गोंयचे आमची आयडेंटिटी, आमची कल्चर जे आसा, हेरिटेज आसा ती साल्वार करप. गोंय साल्वार करप म्हणजे आमचे गोंयचे एनवायरमेंट, आमचे दोंगर, आमची शेतां भाटां जे कितें आसा ते साल्वार करप. पूण आयज जे BJPन पाट घातला ते साल्वार करपाक इंडिया अलायन्स म्हणटा आपूण फुडें आसा आनी आमी ते साल्वार करतले. आनी ताका लागून ते एवरी टायम ते आमकां मिटिंगेक सांगता आपले की आरजी तेंच्या वांगडा येवंक ना, तेंच्यांनी आमकां ऑफर केल्ले, तेंच्यांनी आमकां आपयल्ले, आमी वचोंक ना आनी आमी BJPक सपोर्ट करपाक नाजाल्यार BJPक सायडीन BJPक जिखोवपाक आमी वोट स्प्लीट करपाक आमी आसा म्हणून अशें इंडिया अलायन्स आमचेर आरोप लायता. आतां एवरी टायम तेंचे बारीक बारीक मिटिंगेंचे जे व्हिडियो येता, मिटिंगेक लोक आसो नासो दॅट इज सेकेंडरी, लोक नासतात ते, बट जेन्ना ते व्हिडियोज आवट जाता तेन्ना ते एकूच सांगता की आमी तेंच्या वांगडा येवंक ना आनी आमी BJPक सपोर्ट करता म्हणून. एक हांव व्हिडियो दाखोवपाक सोदता तुमकां सगळ्यांक मुद्दाम की जेन्ना आमी तांकां ऑफर केल्ली आमच्या कडेन टॉक्स करा म्हणून, आमी तांकां सांगलेलें की आमी इंडिया अलायन्सा वांगडा वचपाक रेडी आसा म्हणून, स्पेशली ह्या काँग्रेसीक जी एक ग्रँड ओल्ड पार्टी म्हणून सद्या आपूण म्हणटा, बट ऑन ग्रावंड कसलेंच ग्रँड ओल्ड काम तेंचें ना. हांव तुमकां एक व्हिडियो दाखयता, हो व्हिडियो मुद्दाम तुमी आयकचो. हो व्हिडियो आसा 13/11/2023, 13 नोव्हेंबर 2023. कित्याक इंडिया अलायन्साचो जो 15 जाणांचो जो ग्रुप तेंच्यांनी केला, तेंच्यांनी अजून मेरेन ते सांगता की ते सीट शेअरिंगेक लागून ते आमच्या कडेन येवपाक जाय. लास्ट 1 म्हयनो जाले आमी सेम स्टेटमेंट दिता. हे स्टेटमेंट आतां वयर पावना काय पावयना.
तुम्ही ऐकलं आसतलें 13-11-2 म्हणजे नोव्हेंबरान आमचे कॅन्डिडेट डिक्लेअर जावप आमचे कॅन्डिडेट डिक्लेअर जाले 19 डिसेंबराक आनी 13 नोव्हेंबराक आमी हें ओपनली सांगलेलें एका डिबेटान स्टुडंटा वयल्या डिबेटान आमी सांगलेलें की इंडिया अलायन्स जी आसा तेंच्यांनी आमकां ऑफर दिवची इंडिया अलायन्सान आमकां आमच्या कडेन टॉक्स करचे म्हणून बट ते डिसेंबर जालो तरी तेंच्यांनी ते टॉक्स करूंक ते फुडें येवंक ना इंडिया अलायन्स आमच्या कडेन पावोंक ना तेंचे जे 15 मेंबर्स जी कमिटी फॉर्म केली नॅशनल लेवलाचेर ते आमकां अप्रोच जावंक ना तेंच्यांनी आमकां ऑफिशियल मेलूय धाडूंक ना ऑफिशियली तेंच्यांनी कॉन्टॅक्टूय करूंक ना आतां इतलें आसतना सुद्दां हे काँग्रेसीक इतली फटींग मारपाची संवय जाल्या बोबके मारपाची संवय जाल्या आयज ते मिटिंगेक वयता आनी सांगता की आमी ऑफर दिल्ली तेंच्यांनी ऑफर घेवंक ना आमी बी टीम म्हणून ते ऑफरीचे तुमकां आयकपाक कळोंक नासलें आनी आयज जेन्ना इलेक्शन जाता तुमचे कॅन्डिडेट तुमच्या कडेन फायनल जावंक ना कितले बेगीन मागीर फायनल तुमी केलेत आनी आयज तुमी मिटिंगेक वयतात प्रत्येक गांवांत वयतात आनी सांगतात मिटिंगेक बारीक बारीक व्हिडियो काडून धाडटात की आरजी तुमच्या कडेन येवंक ना आरजी तुमच्या कडेन येवंक ना हेच्या पयलीं आमी जेन्ना तुमचे कॅन्डिडेट सिलेक्ट पासून जावंक नासले जेन्ना तुमचे झगड्यो चलताले आजुनूय चलता ते डिफरंट गजाल आहा पूण तेन्ना आमी सांगलेलें की आमची दोनूय सिटां आमी जिखल्या उपरांत इंडिया अलायन्साक दितले म्हणून तुमी सुशेगाद रावा म्हणून तुमी झगडोय नाका तुमच्या भितर झगड्यो नाका गिरीशाचे तुमचे झगड्यो नाका एल्विसाचे तुमचे झगड्यो नाका बीकेचे म्हणटा आमी गोंयकारांक लागून आसा आमी गोंयचें अस्तित्व राखपाक आसा गोंयकारांचें एक्झिस्टन्स राखपाक आसा गोंयकारांचें कल्चर राखपाक आसा आमचो जो ऑफर आसा ही ऑफर सिंपल आसा आमची 3 कंडिशनां ही 3 कंडिशन जर तुमी आमची आयकता ही 3 कंडिशन तुमी जर आमची आयकता जाल्यार आमी तुमच्या वांगडा बसोन सीट शेअरिंग जो फॉर्म्युला आसा तो डिस्कस करपाक तयार आहा कित्याक फाल्यां तुमचें नॉमिनेशन तुमी 16 तारीख भरतले आमी 18 तारीख भरपाचें आसा मागीर 22 तारीख विड्रॉल आसा म्हणजे भरपूर टायम आसा अजून विड्रॉल मेरेन फाल्यां नॉमिनेशन भरलें सुद्दां धरी आमी तुमकां ही ऑफर 20 तारखे मेरेन तुमी कितें तो आमकां रिप्लाय दिवपाचो कित्याक 22 तारीख विड्रॉल आसा 20 तारीख मेरेन ह्या 3 आमचे जे कंडिशन आहा 3 कंडिशनाचेर तुमी आमकां रिप्लाय दिवपाक जाय पयलें कंडिशन फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट गोंयकार आयज जगता म्हादयचेर जर म्हादय ना जाल्यार गोंयकार ना नोकऱ्यो धंदो आयडेंटिटी तुजो कल्चर हेरिटेज हें सगळें उरतलें जर उदक आहा जाल्यार सिंपल उदक नाल्यार कोण गोंयांत जगपाक शकना सो पयलें आमचें कंडिशन आहा तें म्हटल्यार जी म्हादयचेर जो कलसा बंडुरा जो प्रोजेक्ट कर्नाटका गव्हर्मेंटान स्टार्ट केला आमी आमचें कंडिशन पयलें काँग्रेसीन एज अ काँग्रेस पार्टी नॅशनल काँग्रेस पार्टी तेंच्यांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक जाय आनी आपलें जें न्यायपत्र तेंच्यांनी काडलां भितर हो एक एडेड पॉयंट तेंच्यांनी घालपाक जाय आनी नॅशनल लेवलाचेर नॅशनल लिडरांनी तेंच्यांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगपाक म्हादय जी आसा ही फक्त आनी फक्त गोंयकारांकूच उरतली हे तेंच्यांनी आपल्या न्यायपत्रान घालपाक जाय नॅशनल लेवलाच्या मॅनिफेस्टोन घालपाक जाय आनी नॅशनल लेवलाचेर प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक जाय नॉट इन गोवा म्हणटा बिकॉज हेच्या पयलीं काँग्रेसीन सेव म्हादय वांगडा वचून प्रोटेस्ट केल्ले म्हादय वाचोवपाचे गजाली केल्ले जशें कर्नाटका गव्हर्मेंट येयलो तसो तेंचो प्रोटेस्ट बंद जालो सो तेंचेर आमकां ट्रस्ट ना जर तेंच्यांनी काँग्रेस जर खरीच सिरियस आसा गोंयकारांक राखपाक गोंय राखपाक म्हादय बद्दल तेंचो आयज कॅन्डिडेट उलयता म्हादय आपूण राखतलो म्हादयक लागून उलयतलो सिंपल कित्याक काँग्रेसचे कॅन्डिडेट डिक्लेअर जाता दिल्ली काँग्रेसचे चीफ मिनिस्टर डिस्कस जाता डिसायड जाता दिल्ली म्हणजे सगळे हाय कमांड दिल्लीच्यान जी ऑर्डर येता ती हांगा ते पाळटात काँग्रेसचो प्रेसिडेंट डिस्कस जाता डिसायड जाता दिल्ली जाल्यार म्हादयचोय विशय आसा हो दिल्लीच्यानूच आमकां सॉल्व जाल्लो जाय सो काँग्रेसीन प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाची आनी डायरेक्ट सांगपाचें की म्हादय आमी कर्नाटकाक दिवचे ना आनी कर्नाटका जो सरकार आसा काँग्रेस तेंकां आमी सांगतले की हो जो प्रोजेक्ट आसा कलसा बंडुरा तो टोटल स्क्रॅप आमी करतले आनी गोंयकारांची म्हादय दितले पयलें कंडिशन दुसरें कंडिशन इम्पॉर्टंट आयज आमी गोंयकारपणाचे गजाली विजय सरदेसाय करता आनी तो तेंच्या वांगडा आयज आसा जाल्यार गोंयकारपण आनी गोंय म्हटलें कितें
आयज जर गोंयांत जर मायग्रंट इन्फ्लक्स येत रावलो तेजेर खंयचीच पॉलिटिकल पार्टी उलोवपाक कापासतात करिना, बिकॉज वोट बँक आसा थंय. तांकां दिसता की मायग्रंटांचे वोट घेवन आमी जिखतले म्हणून. हेच्या पयलीं पंचांनी खुबश्या जाणांनी हेंच केल्लें. आयज मायग्रंट पंच जाल्लेले आसा. गेल्या फावटी तर नॉन गोवन इलेक्शनाकूय बसलेले आहा गोंयांत. फुडल्या फावटी ह्याच MLAंच्या आमच्या पॉलिटिशनांच्या आदारान ते फाल्यां चीफ मिनिस्टरूय जावपाक शकता, मिनिस्टरूय जावपाक शकता, MLA जावपाक शकता. दुसरें जें आमचें कंडिशन आहा तें कंडिशन आसा काँग्रेसीन हें तुमी स्टेट मॅनिफेस्टोन घालपाचें, नॉट नॅशनल, स्टेट मॅनिफेस्टोन तुमी घालपाचें. डेमोलिशन ऑफ ऑल द स्लम्स, बस्तीज बाय मायग्रंट्स ऑन कोमदाद लँड अँड गव्हर्मेंट लँड. सिंपल. जे बस्ती, जे मायग्रंटांची घरां इल्लिगली, परत हांव रिपीट करता, इल्लिगली एन्क्रोच केला, इल्लिगली ग्रॅब केला, तेंच्यांनी जी घरां बांदल्या ती घरां जशी सांगोळडा डेमोलिश जाला तशी ती घरां डेमोलिश करतले, गव्हर्मेंट लँडाचेर आसा ती डेमोलिश करतले आनी गोंयकारांचें अस्तित्व, गोंयकारांचे रायट गोंयकारांक दितले. हें सेकंड कंडिशन तेंच्यांनी आपल्या स्टेट मॅनिफेस्टोन घालपाचें आनी तेंच्यांनी ऑफिशियल तेंच्या लिडर्सांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाची. आतां डेमोलिशन ऑफ बस्तीज कित्याक? जेन्ना गोंयांत मायग्रंट येता, आयज सगळे व्हडले व्हडले इंटेलॅक्च्युअल टीव्हीचेर बसतात आनी खूब डिस्कशन्स करता गोंयचेर, गोंयच्या पॉलिसीचेर, गोंयच्या फुडाराचेर, गोंयच्या फ्युचराचेर. बट एक रूट कॉज जो आयज गोंय काबार करता, दॅट इज मायग्रंट इन्फ्लक्स, हेचेर कोणूच डिस्कशन करिना. भियाता ते, कित्याक तांकां दिसता आमी हें केलें जाल्यार आमी एंटी नॅशनल जातले म्हणून. तांकां तशें दिसता. पूण आयज तूं कर्नाटकान वच, कर्नाटकान कोंकणीन जर बोर्ड मारले जाल्यार ते डायरेक्ट काडटा आनी काळो रंग मारता. तांकां दिसना पूण एंटी नॅशनल म्हणून. ते कर्नाटकाचो सेपरेट फ्लॅग घेवन कन्नडा दीस करून नेटान भोंवतात. पूण आमच्या गोंयांत तशें ना. आमकां दिसता आमी भायल्यांच्या अगेन्स्ट कितें उलयल्यार आमी एंटी नॅशनल जातले. स्पेशली इंटेलॅक्च्युअल जो क्लास आसा तांकां दिसता, जे स्पेशली टीव्हीर येता तांकां दिसता की आमी एंटी नॅशनल जातले म्हणून. हो जो इम्पॉर्टंट विशय आसा तेजेर कोणूच डिस्कशन करिना. मायग्रंट जेन्ना गोंयांत येता पयलीं म्हटल्यार आमचो तो जागो घेता. फर्स्ट ताका खंय तरी एकोमोडेट करचो पडटा. तो मागीर दोंगरार न्हिदो नाल्यार शेतान न्हिदो, तो कितें ना कितें जागो आमचो घेता. मायग्रंटांक आयज गोंयांत एकोमोडेट करपाक लागून हिल कटींग जाता, आयज लँड फिलिंग जाता, आयज व्हडले व्हडले प्रॉपर्टीज आसा ते कन्वर्ट जाता. तो मागीर सामान्य गरीब मायग्रंट जावं नाजाल्यार तो श्रीमंत पॉश मायग्रंट जावं, कोणूय जावं, कोणायकूय हांगा गोंयांत रावतलो ताका जमीन जाय. सेकंडली तो आमच्या वाट्याचें उदक व्हरता. आयज बस्तींनी उदक दिवचें पडटा, पूण आमच्या गोंयांत जे कितलींशीं पुर्वजांनी स्थापन केल्ल्या वाड्यांचेर आयज आमच्या उदक ना. बट नगरांनी उदक आसा. साईनगर उदक आसतलें, टाकीवाड्यार उदक आसतलें, फुकट नगरान उदक आसतलें, जुवारी नगरान उदक आसतलें. पूण आमच्या खालचा वाडा, सावंतवाडा आनी कितें फर्नांडीस वाडा, लोबो वाडा आहा पळय, असल्या वाड्यांचेर उदक नासतलें. सिंपल. सो तें उदक आमकां मेळना. आमच्यो नोकऱ्यो तांकां वयता. गव्हर्मेंट जॉब गेल्या फावटी आमी दाखयला तुमकां, 700तले 110 मायग्रंट पुलीस जाल्ले. गव्हर्मेंट जॉब आमचे वयता, प्रायवेट जॉब्स आमचे वयता. आमचे धंदे ते घेतात, आमची आयडेंटिटी ते घेतात, आमची वोटींग हांगा गोंयांत येवन ड्युअल वोटींग कार्डां करता. आमचे पंच, सरपंच, ZP, MLA, CM आनी MP सगळे ते निवडून हाडटात. ते स्वता पंच, सरपंच, ZP जातात. फाल्यां MLA जातले, मिनिस्टर जातले. तांकां लागून जे आमचे डिफॉरेस्टेशन जाता तांकां एकोमोडेट करपाक आयज ताका लागून गोंयांत हीटवेव वाडलेली आसा, गोंयांत गरमी वाडलेली आसा आनी गोंय आमचें एक्चुअली कॅरींग कॅपेसिटी आमची गोंयची आहा ती काबार जाल्लेली आहा. आयज जर तुमी GMCन वचत जाल्यार GMCन तुमी मुद्दाम वचा, कोणूय वचा कॅज्युअलिटीन, 20% गोंयकार आसतले आनी 80% मायग्रंट आसतले. मुद्दाम वचा. आयज गोंयकारांक बेड मेळना. कित्याक मेळना? आयज गोंयकारांक GMCन बेड मेळना, नाजाल्यार गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान बेड मेळना म्हणून ताका प्रायवेट हॉस्पिटलान वयचो पडटा. थंय ताका लाखांनी पयशे खर्च करचे पडटा. आनी हांगा तांकां एकोमोडेट केल्ल्या कारणान आमच्या सगळ्या सिस्टमाचेर आयज प्रेशर येयल्लो आसा. बीट गव्हर्मेंट स्कीम, लाडली लक्ष्मी स्कीम तांकां वयता, दीन दयाळ स्कीम तांकां वयता, बाकीचे गृह आधार स्कीम तांकां वयता, EDCचे स्कीम तांकां वयता. सगळे गव्हर्मेंटाचो जो आमचो फंड आसा आयज तो फंड मायग्रंटांक वयता. सो हें जें आसा इल्लिगल, आमी म्हणटा इल्लिगलूच. आमी काँग्रेसीक सांगना की तुमी आमच्या भाशेन हें करा, बट आमी इतलेंच मागता की जें कितें इल्लिगल आसा कोमदाद लँडाचेर ना गव्हर्मेंट लँडाचेर, जे बस्ती जाला, स्लम जाला, जुवारी नगर जाला, दाबोली कॅप्टन विरियाटाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे आसा, दाबोली आसा, हे सगळे
डेमोलिश करतले आनी जी ड्युअल वोटींग कार्डां तेंची आसा ती कॅन्सल करतले हें आमकां प्रॉमीस, ही आमकां गॅरंटी इंडिया अलायन्सा कडल्यान जाय. 2 गॅरंटी. आनी तिसरें मोस्ट इम्पॉर्टंट जेचेर आमी केन्नाच कॉम्प्रोमायज करचे ना, कित्याक जर ते म्हणटा आमी गोंयकारांक लागून आसा, आमी म्हणटा आमी गोंयकारांक लागून आसा, जाल्यार गोंयकार कोण हें डेफिनेशन तेंच्यांनी मान्य करचें पडटलें. ना जाल्यार काँग्रेसीन आनी ह्या इंडिया अलायन्सान सांगचें पडटलें की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन कोण. 5 वर्सां गोंयान रावता तो, 10 वर्सां रावता तो, आयजूच ट्रेनीन देंवला तो, आयजूच फ्लायटान देंवला, बसीन देंवला तो, 30 वर्सांचो, 40 वर्सांचो, 50 वर्सांचो, काय 1961 पयलींचो कोण पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन कोण, गोंयकार कोण, आमचें पोगो बील तांकां एक्सेप्ट करचें पडटलें. आनी जर ते एक्सेप्ट करिना थंयसर आमी तांकां मातशें सूट दिता तांकां. जर ते एक्सेप्ट करिना तांकां पोगो बील आमचें मान्य ना जाल्यार तेंच्यांनी इलेक्शना पयलीं गोंयकार कोण हें डेफिनेशन तेंच्यांनी लोकांक सांगचें. सिंपल. पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन कोण हे काँग्रेसीन प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तेंच्यांन सांगचें आनी आपल्या स्टेट मॅनिफेस्टोन घालपाचें डायरेक्ट हू इज पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन. ही 3 कंडिशन जर इंडिया अलायन्स आमचें आयकता, तांकां 20 तारखे मेरेन आमी टायम दिल्लो आसा. आयज 15 तारीख, सो आनी 5 दीस तेंच्या कडेन आसा. 20 तारखे मेरेन आमी रावतले. जर हें काँग्रेस आयकता, आमी तेंच्या कडेन उलोवणी करपाक, डिस्कस करपाक, सीट शेअरिंग करपाक आमी तयार आसा. कित्याक आयज ते आमचेर ब्लेम घालता आमी बीजेपीक जिखयतले म्हणून, आमी वोट स्प्लीट करतले म्हणून. पूण 2017 जेन्ना आरजी नासली तेन्ना हेंचेच MLA बीजेपीन गेल्ले. 2022 आरजी आसली, आरजी आसून हेंच्यांनी 11 सिटां जिखली पूण 8 MLA तरी गेले. देवाची शपथ घेतली, सगळें जालें. कॅप्टन विर्याटन हेंय सांगलें की तेंच्यांनी कॉन्स्टिट्युशनाचेर शपथ घेतलेली जाल्यार ते इतल्यान जेलीन आसपाचें म्हणून. आनी व्हिडिओ डायरेक्ट दाखयता की तेंच्यांनी कॉन्स्टिट्युशनाची शपथ वत घेतलेली पूण ते आजून कांय जेलीन ना. सो हे सगळें बाकीचे सायडीक दवरया. सगळें आमचें कितें आमचें एकामेकाचेर राग आसा आनी कितें आहा तें सायडीक दवरया. हांव इंडिया अलायन्सा कडेन मागता की आयज आमी गोंयकारांक लागून ना जाल्यार गोंया खातीर आमी ह्या 3 पॉयंटांचेर सहमत जावपाक जाय. कित्याक हे जर 3 पॉयंट जर काँग्रेस एग्री करिना, हे दोनूय नॅशनल पार्टी, बीग नॅशनल पार्टी आप एंड काँग्रेस जर हें मान्य करिना जाल्यार म्हाका तरी दिसना की ती गोंयकारांक लागून आसा म्हणून, गोंयकाराच्या अस्तित्वाक लागून आसा म्हणून. मागीर प्रूव जातलें की काँग्रेस आनी बीजेपी हे सारकेच. हे गोंय सोंपोवपाक येयला, म्हादय विकपाक येयला, म्हादय कर्नाटकाक दिवपाक येयला, गोंयचे जमनी काडून मायग्रंटांक दिवपाक येयला आनी बस्त्यो क्रिएट करपाक येयला म्हणून. सो हेचेर बेगिनातले बेगीन तेंच्यांनी आमकां उत्तर दिवचें. वी आर ओपन फॉर डिस्कशन एंड सीट शेअरिंग. मागता विरेशा कडेन. या ना तें मागीर डिस्कशन जातलें. तें डिस्कशन करून आमी हें करतले की 1 सीट सोडपाक जाय, 2 सीट सोडपाक जाय. तेंचो स्ट्रेंथ कितें आहा, तेंचो स्ट्रेंथ तेंकां खबर आसतलो, आमकां काय तो दिसना. पूण आमकां मागीर कळटलें बाबा ग्रावंडाचेर तेंचो स्ट्रेंथ कितें आसा, नॉर्थ गोवन तेंचो कितें आसा, सावथ गोवन तेंचो कितें आहा, तें मागीर आमकां बूथ लेवलाचेर सगळें घेवन बसचें पडटलें आनी मागीर डिस्कशन स्टार्ट करचें पडटलें. ना आरजी भियोंक ना. कितें जालां ना ना लास्ट मुमेंटाचेर येयला. रिजन कित्याक आयज जर आमी सगळे प्रेस कॉन्फरन्सीस तेंचे पळयत, नाजाल्यार तेंचे मिटिंग्स पळयत, नाजाल्यार तेंचे व्हिडियोज पळयत, जाल्यार एकूच ते आरजीचेर ब्लेम घालता की आरजी तेंच्या वांगडा येवपाक रेडी ना म्हणून. आयज कितें आहा, गोंयकारांक सत्य परिस्थिती कळपाक जाय. काँग्रेसीची स्टायल आसा 5 वर्सां कांयच करप ना. इलेक्शनाच्या 1 म्हयनो पयलीं येवन हांगा लोकांक पिशान काडप, एंटी बीजेपी वोट्स आहा ती घेवप, लोकांक आरजी बद्दल आतां जर आरजी बद्दल नेगेटीव सांगप. सो आमी चिंतता जर काँग्रेस इतलीच सिरियस आसा जाल्यार तेंच्यांनी प्रूव करूं न्ही. हे लोकांकूय कळपाक जाय. जशें आमी पोगो बील घातलेलें एसेंब्लीन आनी प्रूव केल्लें की हे गोंयकारांच्या अगेन्स्ट आसा, आमकां आतांय प्रूव करपाक जाय. जर काँग्रेस खरीच आसा जाल्यार काँग्रेस येतली, इंडिया अलायन्स येतली. गोंयकारांक सेव साल्वार करता आनी ते गोंयान इलेक्शन कंटेस्ट करता जाल्यार गोंयच्या हिताचे हे 3 गजाली इम्पॉर्टंट गजाली जावपाक जाय. नोकऱ्यो आमी मागना तुमच्या कडेन, आमी तुमकां बाकीचे गजाली कसलेच मागना. जस्ट 3 म्हादय, डेमोलिशन ऑफ स्लम्स एंड पोगो बील. आनी पोगो बील सुद्दां आमचे तुमी एक्सेप्ट करिना, तुमचो कितें तें दवरा लोकां फुड्यान. इतली ऑफर दिल्ल्या. अजून टायम वचोंक ना. कित्याक अजून ते म्हणटा न्हू आरजी येयना, आरजी येयना, आरजी येयना. आयज सुद्दां एका लिडराचो म्हाका फोन आसलो, सांग नांव घेयना पूण तेंचो काँग्रेसच्या लिडराचो फोन आसलो, हांवें घेवंक ना.
पूण आतां ताका फोन करून हांव व्हिडियो धाडटलो ताका वॉट्सॅपाचेर, ताका आयकोनी आनी ताका डिसिजन घेवनी की अजून मेरेन जर ते आमच्या फाटल्यान लागले जाल्यार आमकां ऑफर दिवपाकूच जाय न्हू. लोकांक कळपाक जाय बाबा आरजीचे इंटेन्शन आहा ते क्लीन आसा, गोंया खातीर आसा. हे इतले दीस गोंया खातीर एक करिनासले म्हणून आमी फाटीं सरलेले, पूण आतां जर ते करता खरेंच गोंयांक लागून आसा ते म्हणत आहा न्हू आपल्या भाशणान, जाल्यार तांकां प्रूव करूनी आसा जाल्यार. हे 3 कंडिशन एक्सेप्ट केल्यारूच आमी फुडें टॉक्स करतले न्हू. हे जर 3 कंडिशन ते करिना, बेजीक जर गजाली जर करिना, म्हादय आमची आमकां दिना, आमचे जागे आमकां लागून जर राखून दवरिना आनी गोंयकार कोण तो थारयना, जाल्यार फाल्यां बीजेपीच्यान तेंचे पॉलिटिक्स सेम जाले न्हू, सिमिलर जाले. सो ते आमकां नाका, आमकां कितें तरी डिफरन्स जाय आनी तो डिफरन्स ह्या हितून प्रूव करपाक जाय तेंच्यांनी. उलोवपाक भरपूर टायम आसा. 5 दीस 7व्या दिसा आयच्यान 7व्या दिसा विड्रॉवल आसा. सो विड्रॉवल करप 7 दीस खूब जाले. हे बेजीक गजालींचेर जे गोंयचेर आहा हेचेर म्हाका दिसता खंयचीय पार्टी जर गोंयांक लागून आहा ती आतां सोमतीच प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगतली बाबा हे सगळें आमकां मान्य आहा म्हणून, कित्याक आमी गोंयांक लागून आहा म्हणून. सोमतेच 5 मिनटान हो व्हिडिओ जाल्या उपरांत सोमतेच तुमकां मॅसेज येवपाक जाय की काँग्रेसीन प्रेस कॉन्फरन्स दवरला आनी हे सगळें मान्य केलां म्हणून, जर गोंयकारांक लागून आहाले. जर गोंयकारांक लागून ना जाल्यार डिस्कशन करतले, वयर वयतले, हांगा वयतले, थंय वयतले, सगळे गजाली जातले आनी आमकां ब्लेम करतले. सो आमकां ते पडलेले ना, आमकां ब्लेम करता कितें करता. आमच्या सायडीन डायरेक्ट ऑफर आहा. आतां गोंयकारांनी डिसायड करपाक जाय की इंडिया अलायन्स गोंयकारांक लागून आसा काय ना, हे 3 कंडिशन जे आहा. आनी गोंयकारांक हांव विचारपाक सोदतां आमच्या ह्या माध्यमांतल्यान की जे 3 कंडिशन आमी दवरला ही गोंयकारांक लागता काय ना, ही तुमचे पर्सनल लायफ इफेक्ट करता काय ना, म्हादय, मायग्रंटांचो इन्फ्लक्स आनी पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन बील हे तुमकां लागता काय ना, हे तुमी डिसायड करा आनी सांगा. या फिरेश सगळ्यांक येवकार. जशें मनोजान सांगलें आनी जे आमचे 3 पॉयंट्स जे व्हेरी इम्पॉर्टंट पॉयंट्स आसा आनी गोंयच्या हिता खातीर पॉयंट आसा, हे मांडून जे इंडिया अलायन्स हांकां आमी ऑफर दिल्ली आसा की तुमी हे 3 जे आमचे पॉयंट आसा, एक म्हादय आसा, दुसरी आसा जे मायग्रंट इन्फ्लक्स जावं इलिगल स्लम्स आसा, बस्तीज आसा, जावं स्क्रॅपयार्ड्स आसा, ही डेमोलिशन करपाक. कित्याक ऑलरेडी कोर्टाची हांकां ऑर्डरी आसा, सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डरी आसा आनी खंय ना खंय म्हाका दिसता की हे आनी व्हेरी इजी घेवपाक लागून आनी तेंच्यांनी आपणाचे स्टेट मॅनिफेस्टोन घालपाक लागून. तशेंच जे तिसरे आसा, तिसरे जेन्ना आमी म्हणटा की गोंय उरपाक जाय, गोंयकार उरपाक जाय आनी गोंयकारांचो हक्क उरपाक जाय आनी अशें ते इंडिया अलायन्साचेर म्हणटा की आमी गोंयकारां खातीर आसा म्हणून, तेन्ना आमी तिसरो घातला तो म्हणजे पोगो बील. पोगो बील हे खूब गरजेचें आसा. जावं गोंयकार कोण हो डिफायन जावप खूब गरजेचें आसा. आतां आजून पर्यंत सगळे लिपोवन रावता, आजून पर्यंत कोण स्ट्रेट फॉर्ड कांय उलयना. आतां विधानसभेन बसून जेन्ना हांवें पोगो बिला बाबतींत घातलेलें, कोणानूच सपोर्ट करूं ना, कोणानूच तेंको दिवंक ना की बाबा अशें जावपाक जाय. डेफिनेशन गोंयकाराचें कितें आसा आनी गोंयकारांक कितें रायट मेळोवपाक जाय हें आजून पर्यंत कोणाक सांगूंक ना. तशें आतां तुमी पळयता आसतलो जाग्यांक लागून, जो जाग्यांक लागून आमी झुजता, आयज झगड्यो जाता, झुजां जाता. म्हाज्या फुड्यान बसून हांव तुमकां प्रत्यक्षात सांगता, म्हाज्या फुड्यान बसून कितलेच जाण बाबडे येता, सांगता आमकां प्लॉट जाय म्हणटा, आमकां जागो जाय म्हणटा. गरीब बाबडे आयज रेंटाक रावता. पयरचोच इन्सिडंट सांगता. म्हाजो ऑफिस डे आसलो. ऑफिस डेया दिसा लोक येयले म्हाजे फुड्यान, एक ती बायल येयली आनी ती बाबडी रडपाक लागली. आपणाक आतां घर ना, आपूण रेंटाक रावता, लोकांच्या घरान रावता, आपणाक कितें करपाचें, नीज गोंयकार ती आनी ती आयज रडटा. आनी तुमी पळयता आसतलो आयज भायल्यान येवन आपणाक जाय तश्यो बसत्यो घेतलेल्यो आसा. आतां सांगोळडा पयरचो इन्सिडंट जसो जाला, थंय इन्सिडंटान अशेंच जाला की जागे हडपले आनी तांकां इलिगल डेमोलिशन जेन्ना हाडलें आनी डेमोलिशन जालें, आयज ते बोवाळ घालता, सीएमाक मेळटा, एमएलएक, लोकल एमएलएक मेळटा आनी तांकां सांगता, जो एक्स एमएलए आसा तोवूय येता, तेय आश्वासन दिता आमी तांकां दितले. आनी अशेंय म्हणटा, तांचो जो पंच आसा तो स्टेटमेंट करता की सीएमान आमकां आश्वासन दिल्लें आसा म्हणून की 10,000 पासून पर स्क्वेअर मिटर रेट आसा, नाल्यार आपूण ट्रिपलिंग दितलो म्हणजे 30,000 पासून स्क्वेअर मिटर रेट जो आमचो टॅक्स पेयरांचो आसा तो आपूण दिवपाक रेडी आसा. म्हटल्यार अशी जी गजाली घडटा हे कित्याक लागून घडटा, जाग्याक लागून. आनी हो जागो जो गव्हर्मेंट आसा, जो कोमुलदायचो जागो आसा, हो एन्क्रोच भायल्यांनी केल्लो आसा आनी हो आमच्या नीज गोंयकारांक मेळोवपाक जाय आसलो. आनी हे जे आमचे डिमांड आसा, क्लियर कट डिमांड आसा, एक उदकाक लागून, दुसरो जो जाग्याक लागून आसा आनी तिसरो जो आयडेंटिटी जी आसा, अस्तित्व आसा आमचें, हे अस्तित्वा खातीर. आनी जर समज इंडिया अलायन्साक दिसता की खरेंच गोंया खातीर काम करपाक जाय, ते खूब फावटी आमकां म्हणटा, खूब फावटी आमकां सांगता, आयज कितलेशे स्टेटमेंटां करता, तेंची इंटरव्यूज जाता. इंटरव्यूजान तेंच्यांनी कितलेशे स्टेटमेंट केल्ले आसा की आरजी ही अपक्ष येना, आरजी हो पक्ष निर्माण जाल्लो, आरजी हो पक्ष स्थापीत जाल्लो गोंयच्या हिता खातीर, गोंयची अस्तित्वा खातीर. आनी आमी आमचें जें अस्तित्व आसा
हेजे हितून कांयच कॉम्प्रोमायज करपाक शकना. जेन्ना तांकां दिसता की खरेंच आमी ही आयडेंटिटी राखपाक लागून कितें करपाक शकता तेन्ना तेंच्यांनी सांगपाचें आनी हो जो आमचो ऑफर आसा हो एक्सेप्ट करपाचो. तेंच्यांनी म्हणपाचें की आमकां हो आमकां हें आसा जावं डिस्कशन करुया कितें आसा तें तुमी सांगचें तेन्नाच आमी खंय ना खंय बसतले आनी आमी कितें फुडें डिसिजन आसा जावं सीट शेरिंगाचें जावं बाकीचें कितें डिसिजन आसा हें तेंचे कडेन उलोवप चालू करतले. कारण आतां इतले फावटी जाले हेच्या पयलूय आमी खुबशे डिस्कशन जाले हेच्या पयलूय आमी खुबशे उलयले तेंच्यांनी खुबशे स्टेटमेंटां केली खुबशे परत परत एक सांगूंक लागले की आरजी येवपाक जाय आरजी येवपाक जाय आरजी येवपाक जाय. आरजी येवपाचें कारण आसा नाल्यार हें तुमी एक्सेप्ट करपाक जाय आनी म्हाका दिसता तुमकां समज दिसतलें की गोंय उरपाक जाय. आतां प्रत्येक गोंयकारांक दिसता आमी गांवांनी भोंवता गांवांनी लोकांक मेळटा लोक अक्षरशः डायरेक्ट सांगता की गोंय उरपाक जाय नाल्यार खंय ना खंय आमचो जागो उरपाक जाय आमचें उदक उरपाक जाय आनी आमच्यो न्हंयो उरपाक जाय. आनी हेच आमचो मेन हेतू आसा की ह्या प्रश्ना थ्रू समज इंडिया अलायन्सान बाकीचें खूब कितें कितें आसा तें आमी तरी आतां सांगितला तुमकां पूण हें जे इम्पॉर्टंट आसा हें आयज तुमी एक्सेप्ट करपाक जाय. पळय आमी पळय हांव एक सांगूंक सोदता मायग्रंट जे आसा आनी मायग्रंट खंय खंय केल्या बिजनस तो रेंटेड प्रिमायसीस दिल्ले आसा जावं गोंयकारांनी तांकां प्रिमायसीस दिल्या रेंटेड आसा आनी लिगली आसा. इनलिगल जे आसा आतां तुमी पळयता आसतलो वयर बांबोळे वयर तेजेर इनलिगल जी हें बांदलेलें घरां बांदलेलीं आसा तेजेर हांवें ऑब्जेक्शन हाडून हांवें तेजेर कंप्लेन घातल्या आनी डेमोलिशनाक काडल्या. ऑलरेडी ती हियरींग जी आसा ती मामलेदारान आसा ऑलरेडी तेजेर प्रोसेस चालू आसा कित्याक ती आतां प्रायवेट प्रॉपर्टी म्हणून सांगता की पयलू आमी जेन्ना पळयताले तेन्ना कोमुलदादीची आसा म्हणून सांगलें बट जेन्ना ते सर्वे केलो इन्स्पेक्शन केलें तेन्ना प्रायवेट प्रॉपर्टी. तशेंच जे इनलिगल जी वोटींग कार्डां आसा नेपालींची वोटींग कार्डां हांवें मुद्दम सांगपाक सोदता कित्याक खूब जाणांक खबर आसची तुकाय खबर आसची ना कित्याक नेपालीची जी वोटींग कार्डां आसा हांवें एक बींग अ MLA आपणाच्याच कॉन्स्टिट्युन्सीचो कोण कॅन्सलेशनाक घालची ना आमी इलेक्शन कमिशनाक हांवें पर्सनली कॅन्सलेशनाक घातली 56 वोटींग कार्ड्स कॅन्सलेशन ना हांव सांगता की ना तेच सांगता तुका गोंयकारांक पळय हांव तेच सांगता तुका जे तूं सांगता की मायग्रंटांनी जे हें केलें आसा आनी काम करता धंदे करता आतां इनलिगल्ली कोण करता नाल्यार आमी काय करपाक शकना आनी हें आमी क्लियर कट सांगलां. लिगल जे आसा तेका आमी कांय करूं शकना बट इनलिगल जे आसा तेजेर आमी एक्शन घेतले आनी इनलिगलाचेर आमी एक्शन घेता. जेन्ना जेन्ना इनलिगल कितें घडटा म्हणजे म्हाज्या मतदारसंघात पासून हांव पर्सनली वचून तेजेर एक्शन घेता तुका पासून खबर आसतलें. आनी गोंयकारांक समज आमकां गोंयकारांक हें प्रोटेक्ट करपाक जाय आमी तेंची आयडेंटिटी राखपाक जाय बिजनस राखपाक जाय जाल्यार बिजनस राखपाक लागून आमी खुबशे प्रयास केल्ले आसा आनी खुबशे जे प्रयास चालूच आसा. आतां फॉर एग्जांपल एग्रीकल्चर सेक्टरान आमी कितलेशे म्हटल्यार जे आमची बांदांची दुरुस्ती आसा ती बांदांची दुरुस्ती करता तशेंच आमी एग्रीकल्चर प्रमोट करपाक आतां जे आमची शेती आसली आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात शेती आसली ती डिक्लायन जाल्ली कमी जाल्ली. आतां पयलू ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 1.5 लाख स्क्वेअर मिटर सुमार जाताली आनी आतां ती ऑलमोस्ट 9 to 10 लाख स्क्वेअर मिटर जाल्ली आसा आनी हेजे फुडें आनीक वाडटली. आनी अशे कितलेशे जे प्रयोग आसा लोकल बिजनसमॅन कोण धंदो करपाक सोदता तांकां आमी इन्स्पायर करता तांकां आमी फुडाकार दिता की तुमी फुडें सरा म्हणून. आयज कितलेशे जाण धंदे करपाक आयज नुस्तें विकपाक गोंयकार आसा तूं दोंगरार वचून पळय आमचो भुरगो आयज नुस्तें विकता बायकीन नुस्तें विकता कोण विकताले अशें. सो हें जें आसा हें रोखडेंच जायना हें स्लो जातलें आनी स्लो जो बिजनस आसा आमचो तो डेवलप जातलो. आतां तुमी जेन्ना म्हणटा आयज सानंद्रे मतदारसंघाचेच सांगता तुका जेन्ना आमी इनलिगलिटीचेर एक्शन घेता आयज कित्याक लागून सपोर्ट करिना. हांव म्हणटा जे इंडिया अलायन्साचे आपाचे आसा जावं काँग्रेसीचे आसा कित्याक लागून सपोर्ट करना. आयज मायग्रंटाचे वोट बँक कॅन्सील करपाक इनलिगल वोट बँक ड्युअल वोटींग आसा ती कॅन्सील करपाक कित्याक लागून हेल्प करना कित्याक लागून सपोर्ट करना. स्लम्स आसा तेंचेर एक्शन स्कॅपयार्डाचेर इनलिगल स्कॅपयार्ड समज आसा ना तेंचेर एक्शन करपाक कित्याक लागून सपोर्ट करना. तेंच्यांनी करपाक जाय न्हू. जेन्ना तुमी म्हणटा गोंयकारांच्या हिता खातीर आसा गोंयकारांक राखपा खातीर आसा जावं गोंयकारांक फुडें व्हरपा खातीर आसा कित्याक करिना हो क्वेश्चन म्हाका. हांव पर्सनली MLA आसून बसून आमकां वोटींग म्हाजे वोटर आसा थंय वोटर आसा मायग्रंट वोटर आसा तरी पूण हांव एक्शन करता हांव एक्शन घेता तेंचेर. कोण घेतलो तुमीच सांगा कोण घेतलो कोणान घातल्या तुमकां जाय नाल्यार आख्या ऑफिसान डिटेल दाखयता कोणाचे आसा कितें कंप्लेन घातलेली आसा व्हडल्या व्हडल्या प्रोजेक्टांचेर कितें कंप्लेन घातलेली आसा खंयचे खंयचे प्रोजेक्ट येताले ते आडून दवरिल्ले आसा. हें तुमकां जाय जाल्यार फूल डिटेल दिता. खंय रस्ते बांदपाक सोदताले ते रस्त्यांक लागून व्हडले व्हडले बिल्डर येवंक शकताले कशे बिल्डर ते कॅप्चर करपाक शकताले कशें हाडून दवरिल्ला हें पासून तुमकां डिटेल दिता. सो आमी खंय कांय लिपयना आनी आमी क्लियर कट आमी पयलुच्यान सांगलां
जे इनलिगल मायग्रंटांची इनलिगलिटी कितें आसा तेजेर आमी एक्शन घेतले. लिगल कितें आसा तेन्ना आमी केन्नाच उलोवंक ना की लिगल जेन्ना धंदो करता कोणूय आमी तांकां काय आडोवपाक शकना. पयर पासून जेन्ना मायग्रंट फिशरमॅन जेन्ना येवन खंय ना खंय आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन हें करताले, हांवें पर्सनली पुलिसांक कंप्लेन केला आनी पुलिसांक सांगलां तांकां हाडून दवरी. हांवें धाडयलें तांकां आनी तांकां पुलिसेन घातल्या. हे सद्याक आयज कोणूच करिना. जावं आमी खंय ना खंय फुडाकार घेवन हें करून घेता. सो अशें कांय ना. अशें आसा जाल्यार तेंच्यांनी येवचे फुडें जे कोण इंडिया अलायन्साचे आसा तेंच्यांनी खरें म्हटल्यार आमकां सपोर्ट करपाक जाय. जेन्ना आमी लँड प्रोटेक्शन कायदो पासून घातलो तेन्ना आयज कोणूच सपोर्ट करना, कोणूच उलोवपाकूच सोदना. कित्याक उलोवंक सोदना? गोंय सगळ्यांकूच जाय नाल्यार तेंच्यांनी सपोर्ट करचो आनी तेंच्यांनी फुडाकार घेवचो. 18 तारीख हे 18 लास्ट 19 तारीख 20 तारीख मागीर सगळें हें जातलें आनी मागीर 22 तारीख विड्रॉला. 20 तारीख मेरेन टायम दिता विड्रॉलाच्या पयलीं. ना दोन हितून जायना. दोन हितून कित्याक हाफ आमी कॉम्प्रोमायज खंयच करचे ना. तिनाचे तिनूय एक्सेप्ट. कित्याक तिनूय इम्पॉर्टंट आहा. म्हादोय इम्पॉर्टंट आहा, जमनीचोय विशय इम्पॉर्टंट आहा आनी गोंयची आयडेंटिटी इम्पॉर्टंट आसा. गोंयकार कोण तो इम्पॉर्टंट. हांवें कमीच घातला. नोकऱ्यो बिकऱ्यो ते घाली जाल्यार ते जीव सोडटले आहले म्हणून तिनूच दवरला आमी. ओके.